पास्काच्या आठवड्यातलो मंगळार धर्मदूतांच्या इतिहासावेले वाचप 50व्या दिसाचे परबे समयार पेद्रून जुदेवांक म्हणले, तुम्ही कुरसार मारलो त्याच जेजूक देवान ईश्वर आणि अभिषेक केलो म्हण इज्रायलाचे आख्खे घराणे थीरपणान जाणा जावचे। ही उतरां आयकून तांकां ओडखंत भोगली आणि पेद्रूक आणि हेरा धर्मदूतांक ताणी म्हणले, बाबानो आम्ही कितें करचे? पेद्रून जाप दिवन म्हणले, जिवीत बदलात आणि तुमच्या पातकांचे भोगसणे जोडच्याक जण एकल्यान जेजू ख्रिस्ताच्या नावान पवित्र स्नान घेवचे आणि तुमकां पवित्र आत्म्याचे देणे मेळतले। कित्याक जी देवान भासवणी केल्या ती तुमच्या खातीर आणि तुमच्या भुरग्यां खातीर आणि पयस असलेल्या समेस्ता खातीर आमचो सर्वेश्वर देव आपणाशी आपण हाडटलो तितले खातीर। जायते हेर सांगून ताणे आपली गवायकी दिली आणि तांकां असो उलो केलो, हे नोष्टे पिडकेतली तुमकां सोळवण जोडून घेयात। तेन्ना ताणी ताचे उतर मानून पवित्र स्नान घेतले आणि त्या दिसा सुमार 3000 लोक तांच्या जाम्यान भितर सरलो। देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार। जबाब सर्वेश्वराचे प्रितीन संसार उपट भरलो। सर्वेश्वराक उतर खरेंच खरें, सगळीं ताची कर्तृत्वा विश्वासीपणाची नीत आणि प्रामाणिकपण ही दोनूय ताच्या मोगाची। सर्वेश्वराची प्रितीन संसार उपट भरला। जबाब सर्वेश्वराची प्रितीन संसार उपट भरलो। सर्वेश्वराची कोण भक्ती करतात, ताच्या मायेमोगाचेर कोण विश्वास ठेवतात, तसल्या मनशांचेर ताची नदर बसल्या, तोच तांकां मरणांतलो सोडयतलो, तोच तांकां दुखळाच्या काळार दाणो दितलो। जबाब सर्वेश्वराची प्रितीन संसार उपट भरलो। आमचो आत्मो सर्वेश्वराची वाट पळोवनूच आसा, ताचे भायर आमकां आदार ना, राखण ना। जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेश्वरा, तशी आमचेर देऊ तुजी प्रिती। जबाब सर्वेश्वराची प्रितीन संसार उपट भरलो। उद्गार सर्वेश्वराक जय जय। सर्वेश्वरान घडिल्लो दीस हो संतोशी आणि आनंद भरीत जाऊया। सर्वेश्वराक जय। जुओ पोरमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। मारिया समाधी लागीं रडत रावली आनी रडटना ओडो घालून समाधीन पळय जाल्यार दोवी आंगवली नेसलेले दोग देवदूत तिणें देखले। जुंय जेजूची कूड दवरलेली थंय ते बसून आसले, एकलो तकले वाटेन दुसरो पांया वाटेन। हांणी तिका म्हणलें, बाय तूं कित्याक रडटाय? तिणें तांकां म्हणलें, कित्याक म्हजे सोम्यांक काडून व्हेलो आनी ताका खंय घाला तो हांव नकळो। अशें म्हणून तिणें पाठ वळयली आनी जेजूक थंय आसलेलो तो देखलो, पूण तो जेजू म्हूण तिणें ताका वळखूंक ना। जेजून तिका म्हणलें, बाय तूं कित्याक रडटाय? कोणाक सोदताय तूं? तो माळी म्हूण चिंतून तिणें ताका म्हणलें, सायबा तुवें काडून व्हेलाय जाल्यार ताका खंय घालाय तो म्हाका सांग आनी हांव ताका काडून व्हरतली। जेजून तिका म्हणलें, मारिये? तिणें वळून ताका म्हणलें, रबोनी म्हूण गे गुरुजी? जेजून तिका म्हणलें, म्हाका धरून रावूं नाका, आजून हांव बापा सोरशी चडूंक ना, पूण म्हज्या बाबाशी वच आनी तांकां अशें सांग, म्हज्या बापा आनी तुमच्या बापाशी, म्हज्या देवा आनी तुमच्या देवाशी हांव चडून वेतां। मारिया मागदलीन गेली आनी आपणें समयांक पळयलां आनी ताणें आपणाक अशें अशें सांगलां म्हूण शिस्तांक कळयलें। जेजू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। हें वाखाणी तुका ख्रिस्ता।